जकारिया 14वो आवेसूर. जेरुजाल्याचो लोक पळे सर्वेस्पराचो दीस येवचो जालो तेन्ना तुजे कडचो घेतलोलो लुटीचो माल तुमचेच मोदें वांटचो आसा. कारण जेरुजाल्याचेर आड झुजूंक सगळ्या राष्ट्रांक हांव एकठांय करतलो. ती शार आपल्या ताब्यांत घेतली, घरां लुटतली आनी बायलांचेर बलात्कार करतली. शारांतलो अर्दो लोक परदेसांत वेतलो, पूण उरलेल्या लोकांक शारांतलो भायर घालचे नात. तेन्ना सर्वेस्पर फुडें सरतलो आनी एका झुजाच्या दिसा तो झुजता तसो तो त्या राष्ट्रांचेर आड झुजतलो. त्या दिसा ताचे पांय झैतुनाच्या दोंगरार थारतले. हो दोंगर जेरुजाल्याचे उदेंतेक आसा आनी जैतुनाचो दोंगर उदेंतेक थावन ते अस्तमतेक पर्यान दोशी फुट्टलो आनी मोदें एक मोठें व्हडलें फालकें घडोवन येतलें. दोंगराचें अर्द उत्तरे वाटेन आनी दुसरें अर्द दक्षिणे वाटेन कडसरतलें आनी दोंगरां मदलें फालकें भरोन येतलें. म्हणजे जासोल पर्यान तें बोन जातलें आनी उजियास जुदाच्या राजाच्या काळार 2 कांप जावन घडलोलें तशें तें फालकें भरोन येतलें आनी सर्वेस्पर म्हजो देव येतलो आनी ताचे बरोबर सगळीं ताची बागिवंत चाकरां. त्या दिसा उजवाड आसचो ना, न्हय म्हूण थंडी ओ दुखें. दीस आनी रात नासतना तो जातलो एक निरंतर दीस. हो दीस सर्वेस्पराक ठावो सांज पावतच पर्यान उजवाड आसतलो. त्या दिसा जिवीं उदकां जेरुजाल्यांतलीं व्हांवतलीं. तांतलीं अर्दीं उदेंतीच्या समदिरांत आनी दुसरीं अर्दीं अस्तमतेच्या समदिरांत धांवतलीं. गिमांत तशीं हिंवाळ्यांत ती चालूच आसतली. तेन्ना सर्वेस्पर सगळ्या संवसाराचो राजा जातलो. त्या दिसा सर्वेस्पर जातलो एकलोच एकलो आनी ताचें नांव एकूच नांव. आख्खो देश गेबाथावन तें नागेबांत आसलोल्या रिमोना पर्यान सपाटी जमीन जातलो. पूण जेरुजालेम आपल्या जाग्यार उंच उबारलोलें आसतलें आनी लोकांन बोल्लोलें. बेंजामिनाच्या दारवट्या थावन तें आपल्या आदल्या दारवट्याच्या जाग्या पर्यान आनी त्या फुडें कोनशाच्या दारवट्या पर्यान आनी हानेलाच्या गोपुरा थावन राजाच्या कोलंबिया पर्यान. आनी तातूंत लोक आपलीं घरां बांदतलो. निसंतनाचो श्राप सोंपतलो. जेरुजालेम सुरक्षीत आसतली. आनी ज्यो परजा जेरुजाल्याचेर आड झुजलेल्यो त्या सगळ्यांचेर सर्वेस्पर ह्यो पिडा धाडटलो. अजून आपल्या पांयांचेर उबीं आसतना तांचें मांस कुसतलें. तांचे दोळे तांच्या पाकळ्यांनी कुसतले आनी तांच्यो जिबो तांच्या तोंडांनी कुसतल्यो. आनी घोड्यांचेर, कोचरांचेर, उंटांचेर, गाडवांचेर आनी त्या फौजांनी आसलोल्या सगळ्या मनजातींचेर असलीच पिडा पडटली. त्या दिसा तांचेर सर्वेस्पराचो मोठो थरथरो पडटलो. तेन्ना दर एक मनीस आपल्या पेल्याचो हात घोट धरतलो आनी ते एका मेका लागीं झुजतले. जुदा लेगीत जेरुजाल्याचेर आड झुजतलो. भोंवतणच्या सगळ्या राष्ट्रांचे गिरेस्कायेची एक रास जातली. खूब भांगार, रुपें आनी वस्त्रां. त्या उपरांत जेरुजाल्याचेर आड झुजल्यांत त्या सगळ्या राष्ट्रांनी जीं कोण वाचून उरतीत तीं वर्साच्या वर्सा जेरुजाल्याक सोडून
वचून राजाक सरसोक्तिवंत सर्वेस्पराक बसतली आनी तोंबूचो उत्सव समारंभतली. आनी संवसारांतल्या जायतीं मदलें जोर खंयचेंय एक कूड राजाक सरसोक्तिवंत सर्वेस्पराक भोजूंक जेरुसल्याक चडून वचना जायत तर ताचेर पावस पडचो ना. आनी जर इजिप्ताचें कूड चडून वचना जायत आनी आपली भेट करिना जायत तर जी पिडा तोंबूचो उत्सव समारंभूक चडून वचनात त्या राष्ट्रांचेर सर्वेस्पर धाडटलो तीच पिडा तांचेरूय पडटली. इजिप्ताक आनी तोंबूचो उत्सव समारंभूक चडून वचनात त्या सगळ्या राष्ट्रांकूय ही खास फावो जातली. त्या दिसा घोड्यांच्या गांठल्यांचेर लेगीत अशें बरयल्लें आसतलें, सर्वेस्पराक सोंस काडलोली आनी सर्वेस्पराच्या घरांतली रांदपाची आयदनां वेदी मुखार शितोड्याक आसतल्या आयदनां इतलीं पवित्र जातली. वय जेरुसल्यांत आनी जुदांत आसलोलें रांदपाचें दर एक आयदन सरसोक्तिवंत सर्वेस्पराक सोंस काडलोलें जातलें. आनी योद्न भेटोवंक येतलीं तीं सोमेस तीं आयदनां घेतलीं आनी तातूंत आपलें रांदप करतलीं. आनी तो दीस पावतोच आनी केन्नाच सरसोक्तिवंत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत वेपारी आसचे नात. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.